दिसपट्टी आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. एप्रिलाची 30 तारीख 2024. थीर रावात. लुकाचे शुभ वर्तमान 21 वड 19. थीर रावात आनी अशें करून तुमी जिवीत जोडटल्यात. जाणवायेचो सोलोमोन तो अशें म्हणटा राजा की तुजें काळीज आसा पळय तें तुवें सांबाळून दवरूंक जाय. आनीक अपोस्तल पॉल तिमोथेकारांक दुसरी चीट बरयता आसतना 1 आनी वड 14 अशें म्हणटा, तुजे आदीन केल्लो देवो आमच्या सवें जियेतल्या पवित्र आत्म्याच्या बळान राखून दवर. अशी म्हणणी पासून आसा की पळय तुका राखूंक जाय आनीक तुजें पवित्रपण आसूं तेंय राखूंक जाय. आनी चड करून तुवें तुजीं उतरां सांबाळूंक जाय आनीक बरें करून केन्ना फाटीं सरों नाकाय, खांसेर जायनाकाय. जायते जाण ह्या संवसारांत जायते ते एडवायस अशे दितात. ते थोडे जाण आमी आयकतात ते म्हणटा पळय केन्ना केन्ना म्हणटात रातचें पळय तुमी भांगर घालून भायर वचूं नाकात आनीक तूं चड रागार जाताय आनीक त्या पासत तुज्या ते शिरवेशेर तुजी बॉस आसा पळय ते कोडे तुजी शिरवेश वयता. कसोय करून त्या शिरवेशेचेर तूं राव. कितले तुवें मेहनत करून ती शिरवेश घेतल्या आनीक फामिलीची एकवट सांबाळूंक जाय आनीक आमचें काळीज एक आसूंक जाय आनी पवित्र आसूंक जाय आनीक जायते अशे म्हणणी आसात. आनीक तितून ते अशें म्हणटा की जोरी तर तुज्यान आनीक कांय सांबाळूंक जायना जाल्यार तुजी जीब तरी तुवें सांबाळूंकूच जाय. आनी हाजेकीन सगळ्याकीन व्हरतें पळय तें तुजो आत्मो तुवें राखूंक जाय. कित्याक तुजो आत्मो तूं राखूंक जाय आनीक तुजी सगळीं पातकां आसा पळय तीं जेजूच्या रोगतान तुवें निवळ करूंक जाय. रोगत जें आसा पळय तें तुजे आत्म्यांक तें निवारता. म्हणणेचें पुस्तक 19:2 अशें म्हणटा की एक आत्मो जाणवाय नासतना जिवप सारकें न्हय. पळय गिन्यान आसता पळय तें कोणाक चड करून जायते फावटी मिजास हाडटा. पूण तुजो आत्मो पळय जेन्ना जाणबाय जोडटा पळय तो देवाचें उतर आयकता. तो आत्मो पातकान मरचो ना. जो आत्मो पातकान जेता तो मरतलोच. एजिकेल 18 वड 20. नेचें पुस्तक 6 आनीक वड 32 अशें म्हणटा, प्रोद्वार करता तो मनीस ताका गिन्यान आसना, तो आपल्याचेरूच निसंटोन हाडटा. तुजी पळय चाल रीत ती सगळी बरी मानसुकायेची आसूं दी. तुजें न्हेसप, तुजें उलोवप देवाक मानता तशें जावं दी. आनीक तुजो आत्मो तूं जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान तो निवळ दवरचो आनी पवित्र दवरचो. पातक आदारिनाकाय आनीक असो वागणूक करनाकाय की दुसऱ्यांक तूं पातकान घालताय तसली वागणूक. आनीक तुजो आत्मो एकदम गरजेचो. जेवणाक खाणां आनी न्हेसोन आसा पळय ताजेकूय चड गरजेचें. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमचो आत्मो तुमी साल्वार दवरचो, सांबाळून दवरचो, सासणांक तुमी थीर रावची. जरी तर तुज्या आत्म्यान तूं पवित्र जियेताय आनीक तूं सर्गीच्या राज्यान, सर्गीच्या मोहिमेन आनी ताच्या आनंदान तूं एक जातलें. नियाळ कोर मातयेव 11 वड 29. म्हजें जूं घे आनी तूं शीक. हांव घालतीं आनीक तुज्या आत्म्याक तुका शांती फावो जातली. आमेन. सकाळचें वाचप पयलो राजा 8 आनी 9 आनी सांजचें वाचप लुकाचें शुभ वर्तमान 21 वड 1 ते 19. सुरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.